परते परते बॅन करप, परते चालू करप आनी ती एक दाग लागले आसा आमगे आमचे एसोसिएशनाक की आमी असलें नुस्तें विकतात, तसलें नुस्तें विकतात, भायलें हाडटा, भितरलें हाडटा, पिड्यार जाल्लें हाडटा, कॅमिकल केल्लें हाडटा. तो एक दाग खंय ना खंय काडपा खातीर आमी अशें थारायलां की 1 तारखेच्यान, नोव्हेंबर 1 तारखेच्यान आमी भायलें नुस्तें हाडपाचें बंद करतले. बंद करतले म्हणजे कितें, आमी रिक्वेस्ट केला सरकाराक through your press note, press today we are requesting the government or FDA, तुमी एक तुमची एक FDA office मार्केटा भितर तुमी एस्टॅब्लीश करा. एक तुमी थंय FDAची ऑफिस घालात, लोकांक एक कॉन्फिडन्स रिबिल्ड करपा खातीर आमी हो स्टेप घेतलो आसा. नाजाल्यार हो इशू केन्नाच काबार जावचो ना. पॉलिटिकल पार्टी आपल्या फायद्या खातीर हे इशू यूज करीत रावतले. सो इंतू आमी खंय तरी आमी एक चटणी टायप आमी पिसत रावतले इंतू. सो हो दाग काडपा खातीर आमी आज एसोसिएशनान सकाळीं जनरल बॉडी मिटींग घेतलेली, तांतू युनानिमसली सगळ्यांनी डिसायड केला की जेन्ना पर्यंत होलसेल मार्केटची जी परिस्थिती आसा, तुमी जाणा आसतले, फोंडे, उदक, किडे, नुस्त्याचे कितें चड मार्केटाची परिस्थिती इतली वायट जाली आसा, थंय पांय दवरपाक जायना. दुसरें कितें जालां, आतां ते म्हणटा कितें इन्सुलेट गाडी जाय, ओपन ट्रक जाय, ओपन ट्रक जायना. कितें जाता आनी तूं आतां Malvan, Malvan is just 120 kilometres from here. थंय कितें जाता, नुस्तें फ्रेश मेळटा, सांजचे तो लोड करता ओपन ट्रकान, रोखडे आयलो काय खाली गेलो मडगांव मार्केटान रोखडे वता. तशें जावचें ना, सगळे इन्सुलेट गाडी नुस्तें हाडपाक जावचेंच ना. इन्सुलेट गाडी नुस्तें म्हणटा कितें, 1000 किलोमिटर, 500 प्लस किलोमिटर जाल्यार शकता. जे नुस्तें रोखडे विदीन 12 आवर्स ऑर 8 आवर्स पावना तें नुस्तें, टू कीप that freshness तेन्ना ते इन्सुलेट गाडी जाय पडटा आमकां. सारकें बरें नुस्तें फ्रेश जाय, बरें नुस्तें जाय, केमिकल फ्री जाय, तें दिवपाचें. पूण तें कशें इन्सुलेट गाडी हाडूं नाजाल्यार ओपन गाडी आसूं, ते पावतलेच न्ही फ्रेश नुस्तें. तेंचे खातीर आमी सरकारा कडेन मागता FDAची मशिनरी तुमी होलसेल मार्केटान घाला, इमिडिएटली घाला, हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले.